गेल्ल्या फाटल्या 4 दिसाक पेपराचेर एक आउट जाल्लो की आमकां 4 मतदारसंघ एसटी बांधवांक जे आमचे मागणी आसले खूब वर्सांचे ते पेपरार आउट जाले की 4 मतदारसंघ आमकां रिजर्वेशन मेळटा. पूण हालींच काल पयर पेपराचेर तेजेर एक बातमी येवपाक लागली की सांगेचे जो पळय एसटी रिजर्वेशन आसा ताका खंय तरी कोणाच्या पोटांत दुखल्या आनी ताका आमी अपोज करतले असो पेपराचेर न्यूज येता. तो पेपराचेर न्यूज येता ते खरेंच मनशान म्हणलां काय काय आमकां खबर ना, पूण पेपराचेर न्यूज येयला त्या प्रमाणे आमी हांगा क्लॅरिफिकेशन करपाक सोदतात. कारण 2012 आमचें आंदोलन जालें, मोठें आंदोलन जालें, बाळली जालें त्याचे 11 त्याचे पयलीं सुद्दां आमी 20 वर्सांच्यान आमी ह्या मागणी मागत आसले, पूण थंयच्यान एक वेळ वेगळो आयलो आनी तेन्ना 12 मागणी आमकां सरकारान दिल्यो आनी खूब वर्सांनी 14 वर्सांनी कशें जावं ह्या सरकारान हांव प्रमोद सरकाराचे म्हणजे सीएम आसा तेचे अभिनंदन करता आनी तांकां देव बरें कर म्हणटा. तेणें आमकां जर रितसर रिजर्वेशन दिलां जाल्यार तेजें स्वागतच आसा. पूण कोण तरी पोटांत दुखले मनीस की आपल्या फाटल्यान एसटी समाजाचे 12 पंच आसात, कोण तरी 5 सरपंच आसात आनी तांकां ते विरोध करपाक सोदतात. ह्या मतदारसंघात हेच्या रिजर्वेशनाक तांकां विरोध करपाक सोदतात. तर हांव ह्या माध्यमांतल्यान एकूच सांगूंक सोदता की आमचे एसटी बांधव आसा ऑल ओव्हर गोवाचे कोणाकच हे जे रिजर्वेशन आसा कोणीच म्हाका दिसता ऑन स्टेजीचेर कोणीच ताका विरोध करचो ना आनी कोणाक त्या विरोधान ना, सगळ्यांक जाय आसा म्हणून आमी ते आंदोलन केल्ले. आनी तशें करून समज जर ह्या पेपराचेर येयला त्या प्रमाणे समज जर खरेंच आसा जाल्यार हांव त्या एसटी बांधवां कडेन रिक्वेस्ट करता, हात जोडून नमस्कार करता की तेणे बाबा येवचे आनी प्रेस कॉन्फरन्साक सांगचें की आमकां हे एसटी रिजर्वेशन नाका आनी कित्याक नाका तेंय बी सांगचें. कारण ते रिजर्वेशनाचो ह्या मागण्या लागून आमी खंय तरी कोणाच्या भावाक, कोणा घोवाक, कोणा बापायक अशें जे भुरग्यांक कोणाल्या भुरग्यांक आमी बलिदान दिल्लें आहा, आमचे खातीर तेणें बलिदान दिल्लें आहा आनी तें आमकां पाप लागतलें मोठें. म्हणून परत एकदां रिक्वेस्ट करता की हे जे कोण बांधव जर आसात आमचे एसटी समाजाचे जाल्यार तेंच्यांनी परत एकदां प्रेस कॉन्फरन्स घेवचे आनी आमकां सांगून दिवचें, आमकां दाखोवन दिवचें की बाबा आमकां तें नाका आसलें. देव बरें करूं.